Sabes por acá la voz, a mi dirán.
Thank you.
Ani nirantara
family itu ada apa? Kalau family itu ada apa? Pun, ini pun dia. Oh, salio, salio, salio. Bagaimana dengan
Give on
Sampai
Amar
Thank you.
Dujasaka Vincenta Jatmia Kiaso Sarando by Sorrow for my life. Takasal Ginjasuka Pawi. Ani Dujabukan So Sangatik. Duke Sampa Soto Magni. Kakur di Jabakwani Sir Guzoni Chadeva. Tu Sasni Moganam Jesus and Katai. Ani Mona Sokalo. Jiwitnya orang tuan betul tay. Dukan susukat telah tu jas sakranji tu jida yal diistikal pun, kami kalte bni pratau. Serius prasatu am so asro ani board, ani adu kaca kalo kani bela patau. Jamu kamala jauh suara kani shanti kamka amu bar. Tu jau putan am jas sumi ana pun maron am jamur naso nas kelo. Ani punon jiwan sahun no benjiwitam kandi leh. आमिता जैसा शी दाऊन शिंकर अन्य विनाशी जीवित उपरांत आम जेठोड़े ने सरू तो काम को सुनोगे तेरी तई आम चा बाऊं भी निकले आम का ये पोटाई प्रेस काम चा सोमिया बोलवी सस्ना सोविशे सर्वेश पोरादा कालाबो Let's go. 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 Let's
Thank you.
serius penting ajar kapur, ajar kapur kita pun sastra sofisio yang sakit dan dewasa fawo pun nabi minati kerja amin sama-sama yang sakit dan wadah kue nani kiri ku amin am jauh jauh kue dalam masa ayah kue nabi lagi sebab kue amin sukun berkata am jauh suki dunia umur kebian mungkin jiwit kore dari jiwit amin jiwa jiwit amin jiwa Aniam ci pat kambok sunam ka sasna ca jivitak pavo. Mugal Papa,
ओडलो संसार तुझ्या पुताच्या खालते पणावरवी तू वे उपारलोई पातकाच्या गुलामपणाले तू आमकां सोडयले आई आणि सस्नाचे सुख भोगूंक आमकां फव कर आमची मागणी दुलोपायेन म्हणून आयकून घे तुझो पोत मेल्ल्यांलो पुनर्जीवन जालो म्हूण आमी थीर भावार्थान सतमंता ताच्या पुनर्जीवनपणान विन्सेंट आमच्या भावाक आनी आमसोय भरवसो अदीक थीर करूं आमकां कुंभ कर आमच्या सोमियां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवी तो कर देव तुजे सवय पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता आनी रजवट चलयता सस्नाच्या सस्ना जाकारियाच्या पुस्तकांतले वासाप सियोनाचे दुवे बोड उल्लास कर जेरुजलेमाचे दुवे संतोसान बोब मार पळय तुजो राय तुजेशी येता तो नितीबोन आनी सैतेबोन तो कालतो आनी गाडवार बसून येता गाडवाच्या पोरार गाडवाच्या तारुण पोरार बसून तो येता इफ्राईमाचे रथ आनी जेरुजलेमाचे घोडे तो नाश करतलो जुजाचे दोणू तो मोडतलो आनी राष्ट्रांक शांती परगडतलो ताचे साम्राज दर्या तावन दर्या पर्यान आनी युफ्राटीस न्हंय तावन पृथ्वेच्या शिमा पर्यान पावतले देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार आनी तुजी ओड ओड कृत्यां
तेना वाडतेले देवा पुजाराया तुझी स्तुती गाता सदा काल तुझा नावाची ओढवी गाता सां पावलून रोमागारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप भावा भयणीनो देव असो पवित्रत्मो तुमचे थंय जी येता वयी जाल्यार तुमी रक्तमासाचे अपेक्षे प्रमाणे न्ही बगर पवित्रत्माचे खुशे प्रमाणे जियेतात आनी जशे ते क्रिस्तसो आत्मो ना तो क्रिस्त क्रिस्तसो न्ही तितलेंच न्ही जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयल्ल्या देवसो आत्मो तुमचे ते जियेता वयी जाल्यार जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयलो देव त्याच आत्म्या उदेशी तुमच्यो विनाशी कूड नव्या जिव्यान भरतलो तर भावानो आमी रणी पूण रक्तमासाचे अपेक्षेक सरी जाल्ल्या जिवनाचे रिणी न्ही कित्याक रक्तमासा प्रमाणे जियेशात जाल्यार तुमी मरतल्यात पूण आत्म्या वरवीं तुमच्या रक्तमासाच्या खोट्या करण्यांचो नास करशात जाल्यार तुमी जियेतल्यात देवाचे उतर हे देवाचे वडोकार उद्गार राजाचे गोठलांक तुवे उगडलाय जेजू म्हणालो बापा सर्ग संसाराच्या धनिया जंत्या आनी बुद्दून लिपोवन दवरली ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उडप केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्घां दिता वय बापा तशें करून तुका बरें दिसलें म्हज्या बापान सर्व वस्तू म्हजे अधीन दिल्यात पूण बापा शिवाय पुता कोणून सुवळखना आनी पुता शिवाय आनी जाका पुतान उगडापें करूंक कुशी वेल्या ताचे शिवाय बापाकी कोणून सुवळखना येया म्हजे सरशी सुमेज तुमी कश्ट तेल्याणो आनी वजन वावे तेल्याणो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो म्हजें जू तुमच्या खांदार घेया आनी म्हजे लक्षें शिका कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळचासो आनी तुमकां समाधान मेळटलें कित्याक म्हजें जुंवंक सुलभ म्हजें वजें हाडू देवाचे उतार हे वाकडी तुका क्रिस्ता क्रिस्त ते मुखार पवं पयलीनो हरिकलेच्या जिवितांत कश्ट दूख खंत बेजाराय आसचेंच आनी प्रत्येक जावन कुटुंबान एक सांदो पिडेन पडल्या वेळार सगळें कुटुंबूच दुखान भरता बेजाराय तांचे थंय आसता खंत तांचे थंय आसता
आणि या संदर्भात कसे बाहेर येऊचे मुळेंस खळाना जैतो वेळ या लांब तेपाची पिडा शिडा मनशाक कष्टिता मनशाक खंगाल करता मोतीक समाधान ना या संदर्भात आयच्या शुभवार्तेन जिजून उसारले ते एक वाक्य आमकां धैर्य दिता समाधान दिता आणि ते जावन आसा ये असो मेज तुम्ही कष्ट तेलेनो आणि वजन वबयतलेनो हांव तुमकां विशेव दितलो वय के उतर कष्ट आसतना दुकान बुडता आसतना आम्ही नियाळी जय जाल्ले जावन आसा आयच्या पयले वचपान आमी आयकले जेजू क्रिस्त संवसारक येवच्या 330 वर्सां पयले मेसडोनियन उदेल्लो एकलो राय तो जावन आसा अलेक्झांडर द ग्रेट ताचे राज विशाल ते जावन आसले कोणसो ताचे कडेन झूज मांडूंक धैर्य घेनासले जुदेवानी चिंतले बसयलो सोडून दार असलोच बळादीक जावन आसतलो म्हूण सांगून आनी व्हडलें साम्राज्य बांदतलो म्हूण सांगून तांणी चिंतिल्लें जावन आसा आनी त्या देखून असल्या सोडून दाराक ते राखून आसले हें चिंतप काण उडोवच्या खातीर देव विस्ता झखारियाक प्रोफेताक आनी ताचे मुखांत्र तो सांगता देवाचें राज शांती संवस्कायेचें तेसपुरी येवंक आसलो तो सोडवून दारी शांती आनी संवस्कायेचो जावं पावतलो नितिवंत जातलो जैतेवंत जातलो झुजाची हातयारांत तो नाश करतलो मनशेचे काळजंत आसली खंत बेजाराई तो निवारतलो म्हूण सांगून आनी तितलेंच न्ही तो सांगून दिता हो सोडून दर जावन आसा खालतो आनी बोळो आनी गाडवाचेर तो बसोन येतलो गाडोवन जावन आसा गुर्तू शांतीचें आनी समाधानाचें आनी आयचे शुभ्रते घेता आसतना जेजू सांगलीं उतरां आमी आयकलीं आनी जेजू कितें म्हणटा हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो म्हूण तो सांगता उपरांत तो सांगता ये तुमी सोमेस्त कश्ट तेलेनो आनी वजन वयतलेनो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो म्हूण वय जेजू एकलो मात्र आमकां विशेव दिता शांती दिता समाधान दिता कश्टांतलें आमकां निवारता आनी तो सांगता म्हजें जू तुमच्या खांदार घेया आनी म्हजे लागचें शिका जू हें जावन आसा वजन पाड्यांच्या रेड्यांच्या गळ्याक बांदचें तें आनी कोसता आसतना नंगराची झडाई हें जू वांटून दिता दोगांयकी दोगांय रेड्यांक ह्या दोगांय पाड्यांक आनी हें ते दाळतक सलीस जाता आनी जेजू सांगता म्हजें जू तुमच्या खांदार घेया आनी म्हजें लागचें शिका मनशाचे कश्ट पिडा शिडा खंत दूख सगळें आमी जेजूक भेटोवन दिवंक जाय हें जावन आसा कुर्साचो एक वांटो म्हणलें आमी समजून घेवया आनी कशें स्तिर्णसो सिमोव जेजूच्या कश्टांत आनी दुखांत तो वांटेलो जालो कुरीस वोंक ताणें कुमो केलें तेच परी आमी हेरांच्या कश्टांनी वांटेल जावं आनी हेरांच्या कश्टांत आमी बुजोवन दिवं समाधान दिवं हेरांचे कश्ट निवारूं हेरांचें दूख पुसून काडूं आमी मुखार सरूंक जाय म्हूण सांगून तो अपेक्षिता आनी हें जावन आसा एक वर्ते मिसांव ताणें आमकां दिवचें तर हें मिसांव आमी आमच्या जिवितांत करी जाय जाल्यार आमी जेजू बरी भोळ्या आनी खालत्या काळजाचे जाय जाय ना तर आमकां हेरांच्या दुखांत वांटली जावंक असाध्य कित्याक आमचे थंय आसलें हेम्मे आमकां सोडिना बर्म आमकां सोडिना देखून दिसपडत्या जिवितांत खालते आनी भोळे आमी जावंक प्रयत्न करया
आणि जेजू सांगता ताच्या कश्टान तो आमकां आमच्या कश्टान तो आमकां कुमो करता म्हूण वय तर जेजूक कश्ट नात लेगीत खंडीत जावन जेजूक कश्ट आसले आणि ह्या कश्टांत जेजू कितें करता जेजू बापाचो आदार सोदता तेच पुरी आमच्या कश्टान आमी जेजूचो आदार आमी सोदया जेजू आपल्या कश्टा वेळार तो बोब मारता सामातेवाच्या 26व्या अध्यायांत 30 आनी 9 वळीर आमी आयकत हांव बापा सादे जाता जाल्यार म्हजे वयली ही काल्स पयस सरून दी म्हणजे काल्स कश्ट पयस सरून दी म्हूण तो मागता परतून सामातेवाच्या 27व्या अध्यायांत 30 आनी 6 वळीर तो सांगता कुर्सार उमकळटा आसतना म्हजे देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय वय दूख कश्ट जेजूक सोसूंक जायना आमच्या जिवितांत दूख कश्ट सोसूंक जायना आनी तोच आमकां समाधान दिता म्हजे सरशी येया हांव तुमकां विशव दिता सांगोन आमचो भाव लांब पिडेन तो कश्टलो आनी ह्या संदर्भार जेजूचेर ताणें विश्वास आनी भावार्थ दवरलो जेजूची कूड आनी रगत सेवूंक तो आशिल्लो आनी तें ताका फोव जालें हाच्या उपरांत 6 दीस तो रावल्ला देवाच्या खुशेकाल आपलो अत्मो ताच्या हातांत ताणें वपसून दिलो आज ताची निर्जीव कूड आमी मातये लायता आसतना ताचे पसत आमी मागया सरस्पर देव ताका सासणाचो विशव दिवन दी आनी ताचो अत्मो त्या सर्गींच्या राजान आनंद भोगून दी आमी सांगून आमी मागया आनी जेजूच्या पुनर्जिवनपणान तो वांटिल्ली जावन सांगून आमी विनती करया सत्मंतान देवा सर पंदरा बापा सर्ग आनी पृथ्वी चार सुनारा आनी जेजू क्रिस्ता सगळ्याच पुता आमच्या सुनिया सर्वेस प्रभापा ह्या युक्रिस्तीक मेजा भोंवती आमी जमल्या आमची मागणी आनी आमची प्रार्थना तुका आमी भेटयता सर्गींचे बापा आमच्या पवित्र सभेचे श्रेश्ठ वडील पापा साहेबाक सर गवळ्यांक याजक आनी धर्मिकांक मिपसांव वावरांत उद्बेस्त कर आनी तांचे मिसांव तुज्या आशिर्वादांनी बर म्हूण मागता हांव जावा बापा आमचे मागणें आय आमच्या राष्ट्राच्या सर मुखेल्यांनी कुटुंबाचे उदरगते पसत विविध योजना मांडून हाडूंक आनी ती जारी करचे दिशेन लोकांक तांकां आपलो फाटिंबो दिवंक कृपा लाभय म्हूण मागता हांव आमच्या कुटुंबाच्या दादल्या स्त्रिये मदें मोग आनी समजणी दिसान दीस चडोवन दी ताणें एका काळजा मनाची जावन एकामेका बोगसून जियोंक तशेंच आत्मीक बरेपणा पसत वावरूंक कृपा दी म्हूण मागता हांव आमच्या कुटुंबांनी दिसपरते मागण्याचो महत्व समजूंक पवित्र आत्म्याचें बोल दी युवा जनांनी कुटुंबाच्या मागण्यान वांटिल्ली जावं आनी कुटुंबान तशेंच भिरगजीन मागण्याच्या विविध आचरणाची वांटो घेवं तुजे तावन बोल जोडूंक प्रेरण लाभय म्हूण मागता हांव एवकरिसाच्या मेजा बोवारी जमलेल्या आमी सर्वांनी जिनेच्या कश्टा वेळार कंगाल जायनासतना सदांच तुज्या पुता जेजूक आमचे जिनेचो सांगाती कन जियोंक कृपा दी म्हूण मागता बापा म्हणून घे आमची ही प्रार्थना आमी हरिकल्यान पेरेच्या कश्टांत दुकान वांटिल्ली जावं हेरांक आदार दिवंक कुमो करूंक आमकां तूं तुजो आदार पाटय सांगता सास आमी मागता आमच्या भावा पासून ताणें केलें सर पोतकनचें बक्षणें ताका लाभय ताचो अत्मो
ह्या सर्गींच्या राजांक सासणाक सुख भोग ते भाग ताका तूं फोव कर. हे सर्व आमी मागता त्या क्रिस्त आमच्या समय मरिफात. आमेन. पान नंबर 114 114 बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जाव म्हूण म्हाका सर्वेस परमच्या बापा तुझ्या नांवाच्या मनाक आमी पेटयता हांव ते बली वरवीं आमची तस्करण आनी थळ जाव आनी सर्गींचे सुख सोडच्या आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक अदीक सफळ कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दीन वसुया सर्वेस परा पवित्र बाप्पा सर्व पदवीधरणी सस्नाच्या देवा सर्व कळेनी सर्व तई जेजू क्रिस्त आमच्या समी वरवीं आमी तुका दीन मासो फावो हो कायदो रितीसो आनी आमच्या फायद्यासो तुजे सवय आमी जियेता भोंवता आनी हांसाव आनी ह्या संवसारांत आसतना नैस तुजो मोग आमी भोगता बगर सस्नाच्या जिविताचे मेळटा आमकां खात्री तुज्या पवित्रत्म्यावरवीं जेजूक तुवें मरणांलो जिवंत केलो ताचें पुनर्जिवंतपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्रत्म्याक आमी घेतलां देखून सासणाक आमकां मेळटलो तो पासकासो गोट भोगूं आमी बोर वशान रावता त्या पास आतां देव दुता बराबर तुजे अजपांचे पदवेची दीन वाशी काळजान आमी स्तुती गायता दरबारा सो सर्वेस्वर तूं
dari songsa pernah tujuh berbawa un sedih duka je un sedih duka je बापा करोस तुम पवित्रन सगळ्या पवित्रपणाची इज्जर तुझ्या पवित्रत्वात अडून ही नणी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जाऊ ती आमकां आमच्या समी जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसंत मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणले हो तुमी समेज घेया आनी काया ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पणची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन मसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेज घेया आनी हांतलें पियेया ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी घराराचें हें रगत पापकांचें बक्षणां मेळच्या तुमचे पासो आनी समेस्त मनशां पासो तें वारवतलें हें म्हजे उडासा करा भावार्थासो गोड परगाटो या तुझे मरण आम्ही समर्पता तुझे पुनर जीवन आम्ही प्रगटता तुझ्या येण्या सोम्या जेसू आम्ही अर्थिता जेजूच्या मरणासांनी पुनर्जिवंतपणास आम्ही भक्तीपणी उडास करता आणि हो जिवीत असो उंडो आणि ही सोडणीची काल्स तुका समर्पित तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आम्ही तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेजता पवित्रत्म्यावर एकठांय कर मनमिन मृतयेन मागता सर्वेस्वराके प्रितमेचेर विस्तारले तुजे पोवी सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे येसकी वर्ग बराबर तिका प्रितिमोकांत वाडय सर्वेस्वरा तुज्या साकरा विन्सेंटाची खाकुळत कर ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपण विलोई जसो पवित्र स्नानावरी जेजो बराबर तो मेलो तसोच ताचे बराबर तो पुनर्जिवन जावं पुनर्जिवंतपणाचो बरो सुदरूण मेल्यान त्या आमच्या भावां भयणीची काकळूत कर तांकां आनी तुजी इश्टगती मेले समेजतांक तुजें परजळीक मुखां मोळ फुडें फोव कर आमा समेज की दया कर म्हूण आमी मागता अहंकार मरी देवाचे माये संगती सांजोतीचो पोती भगवंत धर्मदूतां आनी कोलकाताचे सांत थेरेसा
तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटू दी. तांची सांगता तुजी महिमा गौंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू तय पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्पोत्वेदार बापा सर्वंदनणी वैभव तुका स्वस्नाच्या सस्ना. आमच्या सुंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयिल्लें प्रार्थन तीर घेवन म्हणुया. सर्वेस्परासर वायट आणली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी सर्गीचे भाग आणि आमच्या सोडून जेजू ख्रिस्ताचे येणे बरू शानत्रेक केले. आमकां तुजे उदार काकुळतीन सरपतकांनी सुटय आणि सर्व आकातांनी वाटय. स्वामी जेजू ख्रिस्ता तुवें तुजे धर्म थांबले तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय पूण जे पोवी सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक. सोमियाची शांती सदां खाल तुमचे सोवे आसो. माया म्हाका सगुर्त जावन एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमची का क्रोध. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमची का क्रोध. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढले आमका शांती दी. स्वामी जेजू ख्रिस्ता तुझी पोट करता हांव स्वयं घेता. ती म्हज्या जर त्यान केस्ताडी जावं तूं म्हजे कापड ती म्हज्या हातल्यान तशेंच करून बरायती आनी वखद ती. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता. ती शेळयेच्या जेवणाका पहिल्यान ती सुभागी. पान नंबर 146. तू सोम्या बरवसो, तू सोम्या बद्रसो, रक्षको Deus, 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 Deus,
ಪಾನ್ ನಂಬರ್ 374 374 Tujhe khushi, haan.
बापा ये देवर त्या देणी तुवे आमकां भरल्याय सासणाच्या जिविताची देणी आमकां सदां मेळ्ळो आनी आमी तुका निरंतर वाकणो सर पोतेदारा देवा विन्सेंट आमचो भाऊ या संवसारांतून तरुण गेलो आमी आतां भेटिल्ल्या जेजूच्या बलिदाना वरवीं ताका सर पदकांतलो निवारून नितळ कर आनी पुनर्जिवंतपणाचो संतोश सासणां भोगूं वर हो उपकार आमी मागता आमच्या समया जेजूचे नवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आणि पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालूं वसनयात क्रिस्तची शांती तुमकां आतां अरुण मुखार येवन श्रद्धांजली पाठयतलो हप्त्याचे मीस फाल्यां सोमारा 8:15 सकाळी दवरलां आनी तुमकां तांणी आपोवणें दिलां हांस पुनर जिवंतपण आनी जीव जो कोण म्हाका सपमत्ता तो सस्नाक मरचो ना मनीस मरण नासतना सर्गा वचूंक जायना मरण जावन आसा देवा सरशी वचूंक एक वाट आज मरण म्हणटा आसतना एका कशी दूख भोगता कठीण बेजाराय जाता पूण जाणा जावंक जाय मरण जावन आसा आमच्या जिवनांत आमी कितें बरें केलां आनी देवा सरशी वचूं कशें तयाराय केला गी आनी ताच्या वाटेन सर्गां वचूंक मरण जावन आसा एक नितळ वाट मरण पाविल्ल्या विन्सेंट क्रास्ता 29 मार्च 1964 इसवेंत सिल्वेस्टर क्रास्ता आनी देवादीन सिल्वेस्टर क्रास्ता आनी देवादीन बेनडिक्टा क्रास्ता 8 जाणां भुरग्यां पैकी 7वो जावन कुलशेकारान जन्मलो विन्सी अंकल बारीक आसल्यारी जीवन घट आसलो जाल्यारी ताका कॅन्सर म्हणल्यार पिडा ताच्या कुडीक ग्रासून आसा म्हूण कळीत जावना 7 म्हयनेच्या पिडे वरवीं काल सांजेर देवादीन जालो अशें 79 वर्सां आपले संवसारी जिवीत संपोवन सस्नीक जिवीत आपणाव सरकाराजा पावला म्हूण भवार्थान पातेवेत विन्सांकलाचें लग्न कारकोळच्या अग्नेस क्रास्ता लागीं जालें ताच्या लग्ना जिवितांत तांकां एक चलो आनी दोग चलयो अशें तेगा भुरग्यांच्या देवान ताका दिल्लें पयले विख्यात दुसरे विविना तिसरे विनिशा तशें दोग पोसकें भुरगें सीमा आनी सरिता तांच्या भुरग्यां बरी मोगान पळयलां भोव कश्टांत आपले कुटुंब सांबाळला आनी भुरग्यांक तांकी पुरतें शिकाप दिलां अशें जबाबदारीचो कुटुंबा वडील जावन आग्गी आंटीक मोगाळ पोती जावन भुरग्यांक आदर्श बापूय जावन कुटुंबा जिवीत जियेलां ताची भलायकी बरी नातिल्ल्या वेळार पोतीनेन सासूमायेन जेत्तू आंटी तेगा भुरग्यांनी सून सौम्या जावंय अनिल आनी सीमा आनी सरितान बरी सेवा दिला लॅन्स विन्सी अंकलाच्या दाट्टू आनी वणयांनी बायेन भाऊ आनी सर कुटुंबदारांनी वाड्यागारांनी शेजारच्यांनी एलन आंटी आनी अनिता आंटी इश्ट डॉल्पी अंकल आनी बाबू अंकल
मोग आणि मागणे सांगा दिला असे समाधानान सस्नी जीविताक तो गेला म्हणून भरोसो करीत विन्सी अंकल कामांत बारीस आसाक एक दीस राजा करिनाशिल्लो मायका सोसायटीन आपलो वावर कर घरदार सांबाळटालो ताचे उलोवणे कठोर दिसल्यारी मतीन दवरिनासलो म्हजे कडेन येतोळ म्हणून सर जोरान उलयलो ना म्हाका राग आयल्ल्या वेळार तोच इल्ले वेळ वगेत रावून मागीर उलयतालो खंयचेय म्हजे कडेन लुपयन दवरिनासलो म्हजे कडेन सांगना जाल्यार ताका न्हिदी पडनासले विविनाच्या काजार जावन कुलासो हॉस्पिटलांत म्हजे कडेन एक घंटो भर उलयला ताचे कश सांगला आनी मुखार जावनची कामां विशयन म्हजे कडेन तर्क चलयला ताचे आरबार म्हज्या हातांत उपसून दिला आनी म्हजे भास काण गेला हांवें भास दिल्या उपरांत तो समाधानान आसतालो ताणें कुटुंबा खातीर मस्त मिनात काडला घरदार सांबाळला आनी मुखार सर कुटुंबदाराच्या सहकारान ताचें थोडें काम हांव मुखारसून व्हरतलो विन्सी अंकलाचें जिवन आनीकय मुखारसून व्हरूंक आमकां खुशी आसली तर देवाची खुशी दुसरीच जावन आसा देव आशिल्लो आपल्या सरशी व्हरूंक आनी आपल्या सरशीन आपयले आज दूख भोगता जावंक पुरो कित्याक तो जावन आसलो एकामेका सांगात आनी तो सांगात तुटलो म्हणटना दूख भोगचें साज विन्सी अंकला देवातावन आपयले तुवें आमकां सर्वांक सांडलें आदेवस नासतना आमकां सांडलें हें आमचें रडणें सदां चिंतांव अशें कित्याक जालें उरतालो उडवास शाश्वीत आमच्या काळजांत करतल्या नियाळ सदां आमच्या मनान पेटयता हांव आज उडास असो मोगासो दिवो पालवान आसतना उरतलो सदां जिवो आज हांगासर देवादीन विन्सी अंकलाचे निर्जीव कूड मातये पावोवंक तयार आसा तर सर्वांचे तर्फेन ताका श्रद्धांजली पटयता दुखेस जाल्ल्या ताच्या सर कुटुंबाच्यांक देव भुजोवन दिवन दी आनी सर्वांच्या तर्फेन भुजोवन पटयता मरणा वरवीं जाल्लो वेगळा सार देव भरती करून दिवं ताचे संगी आमी एक दीस सर्गी पावतल्या आनी थंयसर बापाक पुताक आनी पवित्रात्म्याक दीन वाजतल्या म्हणलें आमकां भरोसो दिवं तर वेळ आयला देवादीन विन्सी अंकलाक आदेवस मागोव आदेवस तुका विन्सी अंकल आदेवस सस्नीक विशेव ताका लाभोय निरंतर प्रकाश ताचेर पंगय सर्गराजाच्या सुखाक ताका आपय तुज्या गोपान ताका लिपय आमेन आतां सांजुचे जुजे वाड्याचे गुरकार शिला डिसोजा देवादीन विन्सी अंकलाक फूल अर्पण अंतीम नमन भेटयता विन्सी अंकलाच्या मरणा वरवीं दुखेस जाल्ल्या आमच्या कुटुंबांक भुजोवन पटयल्या सर कुटुंबदाराक सयऱ्यांक वाड्या घरांक गुरकान शिला डिसोजा आदल्या गुरकारांक पिरगज घरांक शेजारच्यांक आनी पिरगज विगार फादर आल्बान डिसोजा हांकां देव बरें करूं Oh, God.
सारी प्रमाणे पाळताना धन्य देवाक विश्वासन प्रार्थया या आमच्या बावाच्या विमाते इलाय तावते विनाशी कूड सर्वेश्वर भक्तांच्या वर्गान पुनर्जीवनपणाना विनाशी करू आणि तसोत मोबगेवंतच्या जम्यान मेळो असे मूर्णच्या झाडांलो आणि पतकांच्या फसांलो सुटून बापाला गिराजी जाऊन बरे गोळ्याच्या खांदार सस्निक रायाच्या परिवारान निरंतर वैभव आणि भगेवंतांचो संगत का फव जाओ भोव दयाळ बापा आमच्या भावस्वत्मा आम्ही तुझे अधीन करता हूं ख्रिस्त ते मेले सगळे बरोबर निमन दिसा ख्रिस्त Thank you.
Oh.
अशेष जरी कुड़ी निके पुंते उपकारता थे तरी पुनर्जीवन पनसो गुरु सो वाड़े तात ये हम के प्रार्थन मानुन के या फणन तुझे सक्रा के शांत विषय मिलो तुम समझे पुनर्जीवन पनानी जीवी देखो उन तका पुनर्जीवन करता स तुझे मुख कमलचा उस वड़ान ससने प्रकाश भोगु पावे तुम जी ऐताय निरजोर सरेताय ससने जा ससना कर आमच्या बावाक ह्या जीवितांतलो आपणा सरशी देवाना पयलो देखून मातीची केली ताची कूड आम्ही मातयेक लायता पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो ख्रिस्त आमची विनाशी कूड आपल्या कुडी सारखी अविनाशी करतलो देखून आमच्या बावाक सोमीच्या दिन करूया सोमी आपले शांतीन ताका वेंगू आनी निमाण्या दिसा ताची कूड पुनर्जीवन करूं आमच्या बावा पासत आमच्या सोमी जेजू ख्रिस्ता लागी आम्ही प्रार्थुया ताणें म्हणलें हांव पुनर्जीवन पुरणी जिवीत म्हाका सत्मंता तो मोर जाल्यार जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका सत्मंता तो सासनाक मरचो ना लाजराच्या फोंडार तूं रडलो सोमी आमची दुखां पसून काड तुवें मेल्ल्यान जिवन केल्याय आमच्या बाबाक सासणी जिवीत दी आपलें पाप रडिल्ल्या स्वराक तुवें सर्ग बसायलो आमच्या बाबा तुज्या आरासान गे आमच्या बाबाक पवित्र स्नानावरू नितळ केलो आनी पवित्र तेलान ताचेर मोर मारली तुज्या भगवंताच्या जम्यान ताका एकठांय आमच्या बाबाक तुज्या कुडीर त्या पवित्र जेवणान पोसलो ताका तुज्या सर्गीच्या जेवणा बसय आमच्या बाबाच्या मरणावर बी आम्ही दुखेस जाल्यांव बाबा तुजे बुजो नेन आनी सस्ने जिवचे भरोशान आमकां तीर दी आमच्या बापा सर्वेश्वर आम्ही तुझ्या लागीं प्रार्थता तुझ्या मेल्ल्या सक्राची खापूड कर आपल्या करण्याची शिक्षा ताका दिवं नाका कित्याक तुजी खुशी पाडून ताका मन आसलें खरें पवर्तान हांगा ताका पवर्त्या ते एक कोट आयलो तेच परी तुजे खापूड तीन सगळी देव तुजांच्या वरान ताका स्वागत मेळो ख्रिस्त आमच्या समया वरवी Asal.